म्हजें नांव सतीश कोरगांवकर आनी हांव विश्वभूषण डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर समितीचो अध्यक्ष जावन आसा। विश्वभूषण डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जी समिती आसा ती गोंयची एक मास ऑर्गनायझेशन म्हणून काम करता आनी ह्या संघटनेक गोंयचे 30 एफिलिएटेड संघटना आसा, जे सामाजीक संघटना आसा, महिलांचे संघटना आसा, युथांचे संघटना आसा, अशें मेळून 30 एफिलिएटेड संघटना ह्या विश्वभूषण समितीन वावरतात। आनी विश्वभूषण समिती आनी आमचे इतर संघटना मेळोन आमी गोंयांत हे संविधान प्रसाराचें आमी काम सुरू केलेलें आसा, ते चालूच आसा। 2 वर्सां जाली आमी हो कार्यक्रम करता। हो कार्यक्रम आयज जो आमी कार्यक्रम घडोवन हाडला तो आमचे विश्वभूषण डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर समिती गोवा आनी आमचे कला आनी सांस्कृतीक खातें गोवा सरकार यांच्या वतीन हो कार्यक्रम आयज आमी घडोवन हाडला। आयच्या कार्यक्रमाक आमी मोर दॅन 50 स्टुडंट्सांक फेलिसिटेट केला आनी आमचे जे वक्ते आसले, जे चीफ गेस्ट आसले, खास करून आमचे चीफ गेस्ट म्हणून आमकां SC/ST कमिशन ऑनरेबल आमचे माननीय दीपक करमळकर सर आसले, त्यांनी कॉन्स्टिट्यूशना बद्दल आमकां मार्गदर्शन केलेलें आसा भुरग्यांक। त्याच पद्दतीन आमचे VP नंदगिरीकर सर, जे महाराष्ट्रासून येयलेले प्रोफेसर आसले, तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्यूशनाचेर मार्गदर्शन केलेलें आसा। त्याच पद्दतीन आमचे कला आनी सांस्कृतीक खात्याचे डेप्युटी डायरेक्टर दिनेश परवार सर तेंच्यांनी मार्गदर्शन केलें। तशेंच आमचे आंबेडकरी चळवळीचे ज्येष्ठ कार्यकर्ते SK जाधव अशे अनेक कार्यकर्त्यांनी हांगासर आयज मार्गदर्शन केलेलें आसा। आनी संविधान वाचोवपाची कितें गरज आसा, संविधान वाचपाची कितें गरज आसा आनी संविधानाचे मूलभूत अधिकार कितें आसा हें जाणून घेवपाचें आनी समाजा मेरेन पावोवपाचें काम आमी आयच्या कार्यक्रमाच्या द्वारे आमी केलेलें आसा। आयज ह्या 2 वर्सांक आमी जर पळयतात जाल्यार युथांचें पार्टिसिपेशन बरें आसा, बऱ्या पद्दतीन यूथ पार्टिसिपेट करता आनी जाणून घेवपाचो तेंचो प्रयत्न आसा की बाबासाहेबान हे संविधानान जो त्याग केलेलो आसा, संविधान दिता आसतना बाबासाहेबान जे कितें कार्य केलेलें आसा, म्हणजे 2 वर्सां 11 म्हयने आनी 17 दीस दिवन हे संविधान बाबासाहेबान बरोवन अथक परिश्रम घेवन हे बरोवन केलेलें आसा आनी तेजी जाणीव आयज म्हाका दिसता की युवकां मेरेन आयज जाता आनी तेका लागून युवकांचें प्रोत्साहन आमकां बरें आसा आनी इन फ्युचर हेच युवक ह्या संविधानाचो प्रसार प्रचार करतले अशी आमकां आशा आसा। आमकां जर स्कुलां, शाळेंत जावं कॉलेज, युनिवर्सिटी जर आसा आनी ते संविधानाचो जर प्रसार करूंक सोदता जाल्यार आमी निश्चितपणे कार्यकर्ते, आंबेडकरीचे चळवळीचे कार्यकर्ते म्हणून आमी स्कुलांक सपोर्ट करते। पूण म्हाका एक मागणी करपाक दिसता सरकारा कडेन की भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा तें आमच्या स्टुडंट्सांक ते सिलेबसान आसपाक जाय, म्हणजे एटलिस्ट 8th स्टँडर्डांच्यान ते शिकोवपाक सुरू करपाक जाय, जेणे करून आमच्या भारताचो प्रत्येक जो स्टुडंट आहा ताका आमचे न्याय अधिकार कितें आसा ते कळटले आनी ताका खातीर म्हाका दिसता की सरकारान फुडाकार घेवपाची गरज आसा। हांव आव्हान करता, विनंती करता आमचे गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां की गोंयच्या सिलेबसान भारतीय संविधान हाडचें आनी भारतीय संविधान शिकोवपाक सुरू करचें अशें हांव विश्वभूषण डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर समितीच्या वतीन तशेंच तमाम आमच्या आंबेडकरी संघटना आसात, आंबेडकरी चळवळीचे कार्यकर्ते आसा, तेंच्या वतीन हांव तांकां एक विनंती करता की हें भारतीय संविधान तेंच्यांनी शाळेंत, स्कुलांत शिकोवपाक सुरू करचें अशें म्हाका दिसता। आमी हें काम जेन्ना आमी सुरू केलें, संविधान प्रसार करपाचें काम जेन्ना सुरू केलें, आमच्या आंबेडकरी चळवळीच्या कार्यकर्त्यांचो खूब सपोर्ट मेळ्ळो। आमच्या आंबेडकरी चळवळीन गोंयांत जितले संघटना आसा तेंचो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो, काही आमकां युथांचो मेळ्ळो, ज्या पद्दतीन मेळपाक जाय युथांचो त्या पद्दतीन मेळना, पूण काही युथांचो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आसा। आनी आंबेडकरी चळवळीची जे संघटना आसा तेंचे कडेन रिसोर्सीस खूब कमी आसा, म्हणजे कितें जाता की फायनान्सूय गांवागांवांत जर वयतलो आनी गांवागांवांत जर प्रसार प्रचार करतलो जाल्यार फायनान्साचो रोल खूब व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी ते आमच्या समाजा कडेन खूब कमी प्रमाणात फायनान्स आसा। आयज आमचे कार्यकर्ते स्वता आपल्या बोल्सांतले पयशे खर्च करतात, अशा प्रकारचे कार्यक्रम राबयतात, संविधानाचे प्रती वाटपाचें काम करतात, हे आमचे कार्यकर्ते करतात। म्हाका दिसता की अशा प्रकारचे कार्यक्रम घडोवन हाडपा खातीर सरकारानूय ह्या आमचे जे सामाजीक संघटना आसा, जे प्रसाराचे काम करतात तांकां मदत करपाची गरज आसा। सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आमच्या गोवा सरकाराचें आहा, तेणी इनिशिएटीव घेवप
आनी तिणी एक स्कीम तयार करून हे संविधानाचो प्रसार करपाच्या खातीर ह्या संघटना खातीर काही ग्रांट्स अवेलेबल करून दवरप अशें म्हाका दिसता, जेणे करून की हे काम जे आसा ते प्रत्येक समाजा मेरेन प्रत्येक घटका मेरेन पावतलें अशें म्हाका दिसता.